गुणाक दोष ना. व्यक्तीक द्वेष केलं ताका गुण आसा पळय तें द्वेष करणे आनी ते गुण आमी तागेले प्लस पॉयंट आशिल्ले पळय घेवप. लास्ट टायम हांवें एक उदाहरण घेतिल्लें. कर्णाल ते दान प्रवृत्ती कृष्णान केन्ना स्तुती केली, अर्जुनाची बेजार जाता. तशेंच आमकां प्रत्येकाक आमगेले बद्दल आमकां सगळी कल्पना करून घेता. आतां उदाहरण घेतल्यार हांव वेवस्थीत काम करता, म्हगेली भक्ती जास्ती, तो तशें न्ही अशें परत येता, कंपेरिजन येता. तो मनुश्य स्वभाव. जाल्यार केन्ना कृष्णान सांगलें एक्सेप्ट कर कशें म्हणटा. ना तेगेलें तुका आनीक गोत ना म्हळ्यार आनी एक्सेप्ट कर, तें आर्ग्युमेंट कर. सो तशें मस्त वेळार गुरु लेके देवाला डिसएग्रीमेंट जाता ना, आमी अशें तशें मात फेल जाता एक्चुअली. तशें येवन येता एक्चुअली. कित्याक परत असेसमेंट करून सांगिल्लें आसता न्ही, जाल्यार मनशाला ती बुद्धी आसता पळय ती ताकद ते घातक करता म्हणटा पळय. तशें हांगा बेसिकली डिसएग्रीमेंट केन्ना आमी करच्या पडटा. जाल्यार ताका एक सिद्ध करून दाखोवका न्ही, नाल्यार गंध जाता. तागेले ते गुण आसा पळय अर्जुनाले, तागेले प्लस पॉयंट सुद्दां आसा. आनी कृष्णाक कसं नासता म्हळ्यार ताका घेवन पुरो मुखार महाभारत युध्द जावंक ना तागेल्या हातान. ही एक सायड वेगळी. म्हळ्यार प्रत्येक मनशा लागीं थोडे मायनस पॉयंट आसा, थोडे प्लस आसा. आनी आतां गुरू आसा कोण आसा ताका दाखोवन दिता, हें तुगेले मायनस पॉयंट आसा, तूं काणून घे. आनी हॉनेस्टली आमी कितें करता, वी हॅव टू एक्सेप्ट इट आनी ते काणून घेवचा प्रयत्न करता. थोडे लोक ना ना म्हणटात. ना ना म्हणटा दुसरो काम ना गुरूक सांगच्याक. तो सांगतना कसं तरी एक आसा म्हण न्ही. त्याच कृष्ण अशें विचार करता की हांवें गेले समाधान जायना का. पूण लास्ट टायम हांव एक उदाहरण दिलें तुमकां. भांगराचे 2 ते गुड्डे आसा पळय ते दिले आनी म्हणटा थंय तुमी दान दिवन खाल करता म्हणून एक दीस भितर, दुसऱ्या दीस भितर. आतां कर्ण म्हणटा थंय व्हड कसं काम न्हू. आतां दान दितल्याक ते प्रवृत्ती कोण आसा पळय तें कांय न्ही. आतां थोडे लोक कितले पयशे दिल्यार एक दीस भितर खाल करून सोडटा. आनी थोडे लोक कसं करता की म्हळ्यार 10 वर्स जाली की खाल जाय. मागीर दिवचें मन ना ताका. संग्रह बुद्धी म्हणटात. तो दवरून घेवन बसता. साचो कर्णान म्हळें की हें कांय पडलें म्हणून. आतां अर्जुन म्हणटा इतलो व्हड भांगर गुड्ड आसा, हें कांय न्ही म्हणटा. अर्धास भितर खाल करता म्हणटा. दुसरे दिवस कंगार म्हळ्यार त्या दिवस हें केलें परत आमी भांगर दान दिताची कोण व्हरचो म्हणून. अर्जुनान कसं केलें की म्हळ्यार आतां आमकां दिसता हांव दिवं काय म्हण हातान तुल्या. तो दिता बसलो चड चड. कर्णान कसं म्हण की म्हळ्यार पळय हांगा भांगरा गुड्ड आसा, जाय तितलो व्हरा म्हणून. जाय तितलो व्हरा म्हळ्यार कोण लोक सोडूंक जाय न्ही. हागेलो कोण इतलें घेवचें येता, कोण येना गेले. पुरो आयलो बेटा अर्द तास भितर पुरो खाल जावन गेलो. आतां सांग पळय कितलो डिफरन्स आसा म्हणून. हाका आनीक सोडचें मन ना. ताजो अर्थ म्हळ्यार चड चड हागेला कंट्रोल्ड म्हण. ताका तशें न्ही, तें म्हगेलें न्हय न्ही तें. म्हूण हें जें आमी देवान दिता हें आमगेलें न्हय. म्हण तें फ्री मायंडान आमी देवाक दिवं. सो आमगेलें म्हण तशें एक्चुअली कसं ना. तर तुमी स्टार्टींग दोन बॉडीच घेया. तुमी क्वेश्चन घालून घेवका. Whether this body is mine, it belongs to me. Answer no. हें शरीर केन्ना तुमगेलें न्हय. तेन्ना तुमगेलो पयसो तुमगेलो न्हय तो. हे शरिरान कसं साधन केलें तें तुमगेलें न्हय. तो शरीर केन्ना देवान दिलें, शरीर माध्यमांतल्यान आमी कसं अचिवमेंट केलें. दॅट ऑल बिलोंग्स टू गॉड. द एंटायर क्रेडीट गोज टू गॉड. सो हें पुरो देवालें आसा. पूण ताजे खातीर आमी कसं करता की म्हळ्यार आमगेलें कांय ना म्हूण आमी झिरो म्हूण आनी उरता. सो तशें आतां तुमी पळया तांगेलें नांव घेवचें कारण तें आमी हरिश्चंद्र म्हळें हें म्हळें तें म्हळें. अर्जुनाले घेताच ताका म्हळ्यार तागेलें भक्त आशिल्लें परत घेताची. व्हडले व्हडले डिवोटीसां परत नांव घेताचें. आतां आमी म्हणटा योग आयले शिवाय जायना म्हूण. टायम ते टायम म्हगेलो संग ना आनी योग आयलो ना म्हूण. आतां योग म्हणटा हो एक शब्द आसा की ताका वायड मिनींग आसा.
योग म्हळ्यार कशें काय म्हळ्यार दैव इच्छान तुला मेळून कसं योग म्हणटात. सर्वसाधारण हें नता तर आमकां करता योगा योगान म्हणटात. योगान कसं काय म्हगेलें हातान मेळ्ळें म्हणजे तो टायम आयला ताका. ते टायम कोणता देवान अनुग्रह केला. सो बरेचशे वेळा आमकां खंय जास्त म्हळ्यार आमकां सांगता बरें लोक ना ते आनी ते दैव इच्छेन ते पुरो प्राप्त जाल्ले आसा. तर थोड्या लोकांक आतां कसं जास्त म्हळ्यार जिवनांत ते देवाची इच्छे प्रमाण पुरो मेळटा आसता. आमी कितलें मागलें तें मेळना. आतां उदाहरण जर घेतल्यार आमी गेले तेन्ना देवान गुरुजीन मेळ्ळें की तें दैव इच्छा तो योग प्राप्त जाला. आतां बाकी लोकांक तशें ते गुरुन इच्छ केलें मात्र मेळटा. गुरुल इच्छ जावका तें आतां गुरुल इच्छ जावका जाल्यार तुमी तशें चल काय पडटा तें. आतां गुरुल इच्छ तुमकां जाय आनी थंय तुमकां सांगलें की पुरो तुमी अशें केलें गुरुल इच्छ कशें जाता. हें सूक्ष्म विचारान पुरो लक्षांत दवरून घेवन हे अध्यात्म लायनांत प्रगती करची आसता. सो ताचे खातीर प्रत्येक मनशान स्टार्टींग पॉयंट म्हळ्यार हे आध्यात्मीक लायनाक कसं करपाक म्हळ्यार देवाक शरण वचन गुरूक शरण वचपाक. शरण गेला जाल्यार खंय जाता म्हळ्यार ताणें केन्ना कसं परत कर्म आसता पळय तें नोइंगली ऑर अननोइंगली तें परत भस्म जावन वता. आतां मागच्या जल्मान तूं की ताजे प्रिवियस जल्म कसं कसं पाप केलें म्हणून गोत की तुमकां कितल्या लोकांक मन दुखयलें गोत की कितल्याक मोस केलो गोत की. आतां आदींच पळय तुमी दुसरें नाका आमगेलें इंडिविज्युअल एनालिसीस केलें कितले वेळा आमी फटी उलयले आसतले उलयले भंय न्ही. कितले वेळा लोकांक बेगीन चीट केलें आसतलें मोस केलें आसतलें केलें आसतलें. कितले लोकांक काण घेतलें आसतलें. थोड्या लोकांक अभ्यास सुद्दां जाता दुसऱ्या कडचें फूल काण घेवन देवाक घालचें. एक फकत चोरीच ती दुड्ड दिवन हाडपाक पडटा न्ही म्हणून खंय जाता सकाळीं वॉकिंगाक वता एक चीट घेवन दोनूय जालें वॉकिंगूय जालें आनी एक पुरा चोरसो काडटा. हांव पळयलें तें तुमी पळयलें आसतलें कळ्ळें पटपट कोण आसता पळयता तो ताचेर काडून घालता. हें खंयच्या देवाक पावता तें. सो भितर बसून देव हांसता आसा की चोरून म्हाका दिता की म्हूण. देवाक कशें दिवं काय म्हळ्यार प्रामाणीक खातीर दिवं तुमी म्हळ्यार आमी कोणाक की मातशें भेटलें म्हणटा न्ही की कोणालें हाडलें आनी देवा डब्बे घाले मातसो तशें जाता. की जुगारीन पयशे आले आनी कशें जालें टीट केलें दान धर्म करता स्वता पयशान करना. पूण हांगा अध्यात्म लायनान तूं की देवाल्या विशयान तूं परत स्वता देव काम केलें स्वता प्रयत्न स्वता धन स्वता बुद्धी इवन तुमकां स्वता बुद्धी जाय. आतां तुमकां मस्त लोकांक म्हणटा फुडें कळ्ळें हें कसं घेवन बसल्यार म्हणून तुमी आयकलां की ना खंयची बुद्धी यूज जाली तुमगेली संत बुद्धी यूज जाली पळय की न्ही. तांगेलें जर आयकलां हांगा बसनाशिल्ले तुमी म्हळ्यार सपोर्ट कोणाक मेळना तूं म्हण ताका म्हणटा ती की स्वबुद्धी आसा पळय ती केन्ना गुरूल हाजेर कंट्रोल्ड आसा की गुरूल म्हाजो संकल्प ती स्वबुद्धी ती करेक्ट मार्गार कोण दिता. सो लौकिकांत तूं आमी बरें करता तेन्ना देवा खातीर बरें करता वचका कशें आसा पळय आमी लौकिकांत आसत जाल्यार अध्यात्म करता तेन्ना कशें दोनयांत पार जाता आमी हांगा पार जाता आनी थंय पार जाता ती. सो दॅट इज द बेस्ट वे. आनी तो देव म्हणटा ते दुसरो खंयचे रुपार रावता तुमगेले आत्मस्वरुपी म्हणटा न्ही तो भितर सर्वांत आसा. आतां फर्स्ट ऑफ ऑल आमी खंय वचनाशिल्ले देव भितर आसा. आत्मात्म म्हणून आयकलें पण ताचें सिग्निफिकन्स इम्पॉर्टन्स आमकां कळूंक नाशिल्लें. आतां आमकां कळ्ळें की कसं की म्हळ्यार आत्मा भितर आसा तो भायर सोल का मोडना ताका. सो भितर आशिल्ल्याक पुरा तुमी कसं काय जागृत करता आनी जागृत करता तें पुरो आमकां जावपाक पडटा आनी तो इतलो बेगीन जाग जायना तें लक्षांत दवरा. कितके वर्सां न्हिदून आसा न्ही तो जल्म जल्मान न्हिदेलो आसता कळ्ळें. आतां उडकारो केलें ताका सादारण म्हळ्यार जायना म्हण अशें न्ही बट कन्सिस्टंट एफर्ट्स म्हणटा न्ही आमी करता वरता अशक्य म्हणलें आनी तूं खंयचें ना. सो ती आत्मज्योती म्हणटा ती आत्मा आसा न्ही तो तें ज्योती स्वरूपण म्हणटा. आतां कोण पळयलें म्हणून प्रस्न येता आनी मस्त वेळा आयकलां हांवें इन्सिडंट्स पळयला ते स्वरूपण हय म्हणटा वेस्टर्न आसता पळय वेस्टर्न ताणें एक वेळा
हें ज्योती स्वरूप होय की म्हणून पळोवन तें टेस्ट केलें. सायंटिफीक टेम्परामेंट म्हणटा न्ही. ताणें कशें केलें म्हळ्यार हिंदू धर्मांत पुरा म्हणटा ती ज्योती थंय वता मेल नंतर बट तें दिसना तें लक्षांत जाता. ताणें एक अशें ग्लास बॉक्स तयार केल्ले. ग्लास बॉक्स अशें तयार केलें की ताका एक हें सुद्दां वच्चें मूय सुद्दां वच्चें ना ताका. परफेक्ट सील केलें तें. आनी आतां कळत न्ही एक मनीस 5 मिनटान बसता म्हणून. 5 मिनटान एक मनीस मत म्हूण केलें कडलें. ताका नंतर घालें आनी घालून पुरा सील केलें. सील केलें तेन्ना तो मनीस मेलो. ताणें तें कॅल्कुलेट केलें आसलें पल्स रेट आनी पळोवन. सो ही एक्सपायर्ड विदीन 5 मिनिट्स. ताजे नंतर ती ज्योती भायर आयली थंय. ज्योती भायर आयली आनी त्या ग्लासान पुरा भायर वचून पळयता भायर वचून तें जाग मेळना न्ही. एक कॉल तें ब्लास्ट जालें खंय पळय. गेलें तें मागीर. आनी सुमार लोकांनी हांव म्हणलें आयकलां ते पिशाच हें पळय म्हणटा कोळ्ळी देव हें पळय आसलें. एकान म्हणलें तो शिकारी गेलो नायट. तो म्हळ्यार इतलो मनीस अशें आशिल्लो विचित्र आशिल्लो कोणाक भिनाशिल्लो तो. देव सरप गिरप कांय ना तागेलें कळ्ळें. बंदूक आसा म्हळ्यार करता गेलो. ताणें सांगिल्लें एक इन्सिडंट तें. ताका एक तें हें सुद्दां दिसलें तें दैव आसा न्ही तें धाडारी. ताणें काडलें शूट केलें खंय पळय. आनी शूट केलें तेन्ना नॅक्स्ट डे वचून पळयल्यार थंय पुरा लोळ पडिल्लो. म्हळ्यार हें आतां बिलीव करचें की नाय बिलीव करचें. बिलीव करचें गेल्यार आमकां दिसना. बिलीव करना म्हळ्यार हें परत इंडिकेशन सिम्पटम्स आसा पळय न्ही. म्हण आमकां हिंदू धर्मांत कशें सांगिल्लें आसा तें इट इज नॉट सब्जेक्ट टू सायंटिफीक एक्सपेरिमेंट. हें सायंटिफीक एक्सपेरिमेंट करून तुमी तें सिद्ध करचें जायना. हें बिलीफ आसा अनुभव आसा यू हॅव टू एक्सेप्ट इट. आतां अनुभव आतां फॉर एग्जांपल एक गुरूक अनुभव आसा. आतां की कृष्णाक ताणें सांगिल्लें मायको बिकॉज ही इज ड्रॉईंग फ्रॉम इट हीज ओन हें न्ही एक्सपिरियन्स. म्हण हांगा एक्सपिरियन्स इट मॅटर्स. आनी आतां मसलो प्रवचन करतलो कशें करता म्हळ्यार तांकां अनुभव ना. देव म्हळ्यार अशें देव म्हळ्यार हांवें पळयलें ना. आनी सांगता आसता देवाले बद्दल. आनी विवेकानंद जाल्लो प्रश्न तोच तो. हांव मास्तर सांगिल्लो आसता ताका एकच कणकी म्हळ्याली देवा पळयलें तितून. तो अशें मनशाक सोलीत आसा खंयच्या मनशान देवान पळयलें. ताणे एकलो इंग्लीश टिचर आसलें. गॉड इज लायक दॅट गॉड इज अशें तशें म्हणत तें पोयम वाचून पुरा एक्सप्लेनेशन करता आसता. कारण हाणें उठून सांगलें हॅव यू सीन द गॉड म्हणून. कितें पॉयट म्हणालें. कितें पॉयट आन्सर न्ही. आमगे कोण मातशें जाता कळ्ळें. थोडो टिचर खंय करता सीट डावन इट्स नॉट इम्पॉर्टंट. हाका कळना. नाल्यार हांवेन आन्सर टुमॉरो म्हणटा. सो हांगा खंय जालें म्हळ्यार हाका गोतना कळ्ळें. बट हो सादारण मनीस न्ही. तेन्ना तो म्हणटा तूं गोतना अशी कशी सांगता अशें. मागीर हाका कळ्ळें कितें आन्सर दिवं न्ही. तशी जाल्यार तुमकां सांगता. कलकत्तांत परमहंस म्हूण आसा तागेलें वच तो तें आन्सर तुका दिता म्हणून. मागीर हो वता थंय कलकत्ता वता. तेंच प्रश्न घालता खंय हॅव यू सीन द गॉड. तागेले भाशेन सांगता. पळय तो म्हणटा हांव देवा पळयलें. म्हाका दाखयत की म्हणटा. दाखयत म्हणटा. दाखयत म्हणटा. आतां दाखयत म्हणटा म्हळ्यार ताणें अनुभव आसा न्ही तागेले लागीं. आतां तुमकां कोणें तरी सांगलें तुमी आन्सर कशें दिवपाचें. आमगेर आन्सर ना तें. म्हूण ताका म्हणटा ती हें गुरू की हें बरें कशें आसा दे हॅव सीन. म्हूण तांकां तें देवा बद्दल उलोवच्याक साध्य आसा आनी तांकां तो रायट आसा उलोवच्याक बिकॉज दे हॅव सीन. आनी गुरू म्हळ्यार तो सादारण न्ही तो. देवालो एक रिप्रेजेंटेटीव तो. देवान ताका अपॉयंट केल्लो आसा. सो तें परत तुमकां एनलायटन तो करता. अशें आत्मज्योती निरंतर भितर पडटा आसा. म्हाका तेंच तुमकां हायर स्टेजार खंय जाता म्हळ्यार अचिवमेंट कोण मागीर तेच तुमकां प्रेरणा दिता आसता. ती ज्योतीच आसा न्ही आत्मप्रेरणा करता. अशें करता तशें करता कर न्ही पळोवन तें सांगता. मागीर आमी
ते गुरूक पुरा केलतात केन्ना तुमकां तयार जालें ना तो ताणें म्हणटा आतां तुवेंच हें पुरा करचें डिसिशन घेवचें असं म्हणून सांगता तो डायरेक्टली सांगीच ना समटायम्स. सो आतां भक्तांक खंयचे प्रकार चिंता भंय उरनाय. इफ यू कॉल रियली युअर सेल्फ एज द डिवोटी कसां उरलें आमकां भक्तांनी चिंता. आसके भक्तांनी चिंता आसके ना. पण सांगच्याक मातशें मुखार पळयतात कित्याक हय म्हळ्यार भक्त न्हय म्हणून जाता. भक्त हय म्हणून जाल्यार चिंता आनी भंय उरलें. चिंता आनी भंय आसा आमकां म्हळ्यार भक्त न्हय. सो हें स्टेटमेंट तांकां म्हळ्यार भक्त ताका भंय चिंता उरलें जालें म्हळ्यार तो टोटल ताका डिपेंड जावन आसलें. कोणार डिपेंड आसता तुमकां जर फिलींग आसा आय एम डिपेंडींग ऑन गॉड भंय कसो जालें. म्हाका दिसता तें भंय आसूं वचका तुमचें गेलें की आनीक आसा तें वचना तें सुलभ तें. त्यामुळे हें परत कशें जल्म जल्मांतून आयिल्ले संस्कार न्ही ते सुलभात ते वचना. आतां कसलें सांगू की म्हळें तुमकां पांडवान राज्यसूय याग करता म्हणून फिक्स केलें. बरें हांगेलें कसलें ना न्ही परत काण घेतलेलें आसा तांणी. आतां ते राज्यसूय याग करता म्हळ्यार मस्त नमुने हें जायत जाता. पयस जावका हें जावका तें जावका परत अनेक नमुने जाता. उडगीर दिवका ब्राह्मणाक दक्षिण दिवका जेवणाचो खर्च आसा हे अनेक नमुने रिक्वायरमेंट आसता ताका. आतां कृष्णालय तांणी समालोचन करताची कृष्णा कसं करें हें म्हणून तेन्ना तो म्हणटा तुमी मातसो टेन्शन घेवं नाका. कुबेरालय वचा धनलक्ष्मी ताका उलवले. पयसात मेन कोणा कुबेर न्ही. कुबेर धनास न्ही तो राखता. कुबेरालय वचा ताणें पयशांची पुरो तो वेवस्था करतलो. मागीर एक एक जॉब दिता. भीमसेनाक सांग म्हळ्यार तागेले पेटोवन जायते घेवन येता द्रव्य घेवन येता. आनी युधिष्ठर ताका एक जॉब दिता तो मेन हें न्ही तांतूं कडेन दुर्योधना सुद्दां आपयता. कृष्ण म्हणटा दुर्योधना आपय म्हूण. आतां तांकां आश्चर्य जालें हो आमगेलो वैरी दुर्योधना कसो जाल्यार आपोवच म्हूण. जाल्यार कृष्णान म्हणलें तांकां उलोवचें आनी सो ताका इन्विटेशन गेलें. सकयतल्याक एक जबाबदार दिले आतां. आतां पुरो राज्यसूयाग करतना लोक कप्प काणके म्हणटा न्ही घेवन येताचे. आतां होम करतना आमी कशें ऑफरींग करता पळय राजाक तें दिवका कप्प काणके आनी ताका विनियोग करच्याक दिवका. आतां मागीर पयशे खर्च करता दान धर्म करता सामान पयशे दिवका न्ही कोणाक अपॉयंट करचें. कृष्ण म्हणटा दुर्योधना अपॉयंट करा. तेन्ना हुगूर म्हणटा तो दुश्ट कळना परत परत पयशे खाल गेले कशें म्हणून ताका ऑलरेडी एनिमिटी आसना द्वेश आसा. आनी दुर्योधना जर आमी ताका आतां पयशे खर्चाक लायले तो 5 मिनट भितर खाल करून बसतलो तेन्ना आमगेली गती कशी म्हूण. सो कृष्णान तें परत तांणी एक्सेप्ट केलें कित्याक ताका पयलें द्वेश आसता आनी आमकां पूर्ण करचें गॅरंटी म्हूण. तेन्ना कृष्ण कसो म्हणटा म्हळ्यार तागेल्या हातांत धनरेख आसा म्हूण. कोणाले दुर्योधनाले. आनी तो कितले दीस पडटा डबल रिटर्न आसलें हें कोणाक गोतना. कृष्ण पर गोताशिल्लें तो खर्च कर म्हणटा खर्च करता कळ्ळें तो कितलो खर्च करचो पडले तसलेच फायदे. आनी आतां दुर्योधन केन्ना करता म्हळ्यार पयशे सांगेले न्ही जाय तितलो लिबरल खर्च कर. आनी ते धनरेख निमित्त खंय जालें म्हळ्यार हांगा जाय तितलो पयसो रिटर्न आयलो तो खंय कमी पडला. म्हळ्यार एक देवाली कशी अशी योजना आसा कितें आमगेल्या जिवनांत देव जर आमगेले मातशें लाभल्यार खंयच्या मुखांतर खंयचे हाद्याना तो हेल्प करता म्हणून कळना. आतां हें पळय सादां हें कोणाक गोतनाशिल्लें बट देवाक तें परत गोत आसा. सो आज आमकां कसन जाय कसन नाका म्हण ताका म्हणटाची ती भक्ती एक युक्ती म्हणटाची. देवाक हें करता जाल्यार ते युक्ती कशें हें ट्रिक करता तुमी युक्ती म्हळ्यार सॉर्ट ऑफ ट्रिक तें
चिटींग न्ही ते युक्ती करून घेवन तुमी ताजेर हें देवालें काम करून घेवका. सो हे हाजेन आमकां एक लेसन कसून की मेळ्ळी जिवनांत पुरा कस कसून आमकां घडटा, कस कसून देवालें इन्स्ट्रक्शन येता, गुरू इन्स्ट्रक्शन येता, तें पुरा आमी इम्प्लिमेंट करता. इमिजिएट आमकां कळना. आतां बाह्य जर दृश्टीन पळयल्यार दुर्योधनाक कसून तुका खर्च कर म्हणून आमकां एक विचार येता. बट हें कोणाक गुंतना न्ही, तें ताका गुंत आसा. सो खंयच्याय गोश्टीन लायफान जाता पळय आमी कशें घेता नेगेटीव हाजेर घेवचो आमकां अभ्यास जाता. फेल जालो कळ्ळें तो नेगेटीव हाजेर घेता, पॉजिटीव घेना. आतां आमी कशें म्हणटा फिलॉसॉफिकली फेल्युअर इज अ स्टेपिंग स्टोन फॉर द सक्सेस. तें आमकां नेक्स्ट स्टेप तें सक्सेसाक तशें आमी घेवका. तें तशें घेनाची. एक पेट्ट पडलो अशें जाता सो देव घट्ट करता की आनीक पेट्ट सहन कर येता म्हणून. तें आमी तशें घेनाची. आमकां घेतलो एक कशें पडलो तो एक पेट्ट पडलो आनीक घेवची कॅपेसिटी आयली तुमकां. एक कश्ट तुमी भोगले पळय की न्ही, अनेक कश्ट तें टेम्परामेंट तुमकां येता. सो देवान पुरा परफेक्ट योजन आसा. ताजे बद्दल आमी क्वेश्चन अशें करना. ताका आमकां हें ज्ञान जाय पडटा. तें आत्मज्ञान म्हणटा ती रिलेटेड म्हळ्यार परमात्माक रिलेटेड आसलें ज्ञान, ताका आमी आत्मज्ञान म्हणटात. तें आत्मज्ञान गुरू मुखांतर प्राप्त करून घेवका आनी केन्ना तें ज्ञान प्राप्त जाता तुमकां तेन्ना मोक्षाक एक बेस जाता. तें ज्ञान शिवाय मोक्ष मेळना आमकां. तो कशें आसा पळय भक्ती, ज्ञान आनी मोक्ष. आतां भक्ती जावंक जाल्यार गुरू जावंक आमकां. गुरू तुमगेलो भक्ती टेस्ट करता, ते ज्ञान मार्गार व्हरता आनी ज्ञाना नंतर तुमकां कशें मेळटा म्हळ्यार ती मुक्ती तुमकां प्राप्त जाता. सो आतां मोक्ष म्हळ्यार दुसरें कांय न्ही, आत्मा वटू जॉयन जावचें. म्हळ्यार आमी जीव म्हणटा की आत्म परमात्मा वटू आमगेलें मिलन जावचें, ताका आमी मोक्ष अशें म्हणटाची. ताका कशें जावपाक काय म्हळ्यार आय एम नॉट द बॉडी. एक वेळ आमी सांगलें साक्षात्कार कोणें जाता आय एम नॉट द डुअर. आनी तुमी रिपिटेडली म्हणटा वरका हांव कोणें न्ही करतालो, हांव देह न्हय, हांव देव. त्या जर प्रज्ञा आसा तुमगे लागीं डेवलपमेंट फास्ट जाता. तर तुमी कशें करा म्हळ्यार आय एम नॉट द डुअर येवका तुमकां म्हणून आमी म्हणटा देव करता म्हणून आमी करता कांय ना. आनी सेकेंड म्हळ्यार हांव देह म्हणल्या नंतर हांव करतलो म्हणून येता. देहाभिमान वचका तुमगेलो तें कशें की म्हणल्यार देव करस दिता. कोणा करस दिता? देव करस दिता. आतां तुमी कशें केलां सांगा, देवान केलें म्हणून पुराय जालें. तुमी हांव म्हणलें केलें कशें नासतना देवान कशें म्हणटा तुका गोत हांव कशें केलें म्हणटा की नाही कपड हांवें आतां रॉकेट सोडता आसता हांव तशें केलें अशें केलें. बट वास्तवीक परत देवान करचें देव आमकां यूज करता आसता तितलें ती. सो आतां हें परत हांव करता आमगेलें जाता की पळय जायना आमगेलें. पयशे आसा म्हूण हें जायना. देवान केलें म्हूण हें परत जालें. सो आतां मनशान जल्मायल्या नंतर तेगेलो वर्ण आश्रम सकंत कर्म करता. तेणें कशें करता वर्णाश्रम धर्म म्हणटा तें. आतां वेदर एक्सेप्ट इट ऑर नॉट आमी 4 डिविजन केलें ब्राह्मण, क्षत्रीय, वैश्य आनी शूद्र. ते जाती म्हूण हाजेर ना कर्मा वयर आयले. आश्रम 4 केल्ले आसा ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ आनी संन्यास. 4 आश्रम आमकां आसा. आतां तुमी कुल जर घेतल्यार खंयच्या कुला जल्म आयले लक्षांत ब्राह्मण म्हूण आयले. तर ब्राह्मण कर्म करता आसता की तुमी तें क्वेश्चन ना. बरं आतां ब्राह्मण म्हळ्यार जल्म आयल्या नंतर ब्राह्मणाक कर्म कसो म्हूण तुमकां आनीक गोत ना. तूं आसती ना. आनी कशें करतले तुमी जिवनांत कसलो जल्म आयला, खेळ जल्म कसले प्राप्त जाला हांगा स्टेटमेंट कसं म्हणटा की म्हळ्यार तुमगेलें कर्म वर्णा प्रमाणे जावता. आतां वर्णान तुमी ब्राह्मण आसतला की वर्णान तुमी क्षत्रीय की वर्णान आनी कोण त्या प्रमाणे ताणें कर्म करता आमी तें आमगेलें जाता. एक सान उदाहरण जर दिवपाक सांगता तुमकां
ब्राह्मणाक षटकर्मी म्हणटात, ते सकर्म. दान घेवचें पयलीं जाल्यार दान दिवचें, अध्ययन करचें, अध्यापन म्हणजे तुम्ही ज्ञान घेवका, ज्ञान शिकोवका, अंतरिक्ष यज्ञ करचें आनी याजन यज्ञ तुमी करता लोकां लागीं करोवका. आतां ब्राह्मण जालें सकर्म. आतां इतले दिवस अध्ययन केलें की तुमी ना, स्टडी कोणी केलें ना, हें ज्ञान कोण प्राप्त करून घेतलें. सो तुमगेलें एक कर्म गेलें, तुमकां केन्ना कळना, शिकोवचे प्रश्न येना न्ही ते. सो सेकंड गेलें. हाका अध्ययन आनी अध्यापन ना. दान थोड्या लोकांक पयशे येना भायर, खंयचे पिंदेल नोट आसा की सॉइल्ड नोट म्हणटा न्ही ते, ₹1 8 आणे आसा की आज जर डब्बे ओपन केले आनी चारण मेळटा तुमकां, चारण मेळटा. आनी खंयचे कितें चलनां जाल्ले नोट आमकां मेळटा. हें खंयचे दान, खंयचे प्रकार दान आसूं. सो हें दान करता आनी दान घेवका. कोण घेवचें? ब्राह्मण. आतां आमकां खंय जालें काय म्हळ्यार वन वे ट्रॅफिक जालें, पयलें घेवचें. तुमी आतां इंडिव्युज्युअली एक विचार करा, तुमी घेतलेलें जास्त जालें की दिलें जास्त जालें? घेतलेलें जास्त जालें. तरुणांत तशें केन्ना केन्ना दिता तुमी मागीर हें पळय दिवका पयलीं. म्हण आमी तुमी एक प्रिंसिपल एडॉप्ट केला, घेतलेलें किंता आमी दिल्लें जास्त जावका, खंय जावका घेतलेलें किंता दिल्लें जास्त जावका. हें एक अप्रोच तुमी लक्षांत दवरता. आनी मागीर यजन आनी याजन होम ते पळय करता आमी. आतां होम करतना खंयचे प्रकार अपेक्षा दवरून करचें न्ही, सेवा म्हणून. आनी मागचे पयलीं आमी तुमी हांगच्यान फरकूच आसा तुमकां, तें करूं का आमी. तें कोण करूं म्हळ्यार ब्राह्मणान करचें तें पळयलां. तें ब्राह्मणाला सकर्म मानता आमगे लागीं, खंयचें कर्म जाता ना. म्हूण आतां तुमकां देवान कसल्याक जल्माक घालें एज अ ब्राह्मीण, तें फेल जालें पळय. आतां म्हणटा ती पयलें मरे ताका तें पुजा बसकार आयलें, तो कामां करना. देव देव तशें म्हणटा, तुका हाजे खातीर हांवें जल्म घाला, तें तूं करता ना. सो दॅट इज वन थिंग. आतां सेकंड आस्पेक्ट घेवन तुमी 4 आश्रमांत सांगलें पळय की न्ही. फर्स्ट ब्रह्मचर्य, सेकंड गृहस्थ. आतां गृहस्थ आश्रम कसो म्हळ्यार तागेलें कर्तव्य, अतिथी सत्कार आनी वेवस्थीत संसार चलत ताणें देवपुजा, दान धर्म हें प्रथम वेवस्थीत करता. तें करना जाल्यार तो फेल. थर्ड आमकां तें सांगीत आसा वानप्रस्थ. ताणें कसो करता खूब रिटायरमेंट, घर सोडून तीर्थयात्रा म्हळ्यार 8 दीस गेलो, 15 दिवसां गेलो. तुमी वचना जाल्यार तिका थांबलायता तुमकां. हाची वानप्रस्थ बारी कडलें वचना जाल्यार बेगीन वचून या 15 दिवस तो वचून येता. हांकां नाका जालें. हें आतां कितें जालें म्हळ्यार वानप्रस्थ इम्पोज करतात, मागीर संन्यास ऑटोमॅटीक मेळटा. कोण पळयना न्ही तुमकां. ओल्ड एजार कोणूय पळयना कडलें, परत दूर वता तिकडलें. तूं एक 2 म्हयने आनंद दवर मगे आम्माक. ना तो संन्यासी जाता म्हळ्यार कोण पळयना तुमकां. सो ऑटोमॅटीक हें परत येता. सो दॅट वे आमी लायफ क्वेश्चन करता म्हळ्यार देवान तें खंयच्या वर्णाश्रमांत दवरलें पळय. सो त्या स्टेजा प्रमाणे आमी तें काम करता बसता. ताच्यान तें देव तृप्त जाता. आनी कृष्णान क्लियर म्हणलें आसा, तुमकां जेन्ना विहित कर्म आसा पळय तुमकां, तें तुमी पालन करून घेवन म्हाका प्रसन्न करा. हांगा पुरा जर घेतल्यार लौकीक जिवन आसो, पारमार्थीक जिवन आसो, फोकल पॉयंट, सेंट्रल पॉयंट गुरूच येता. आतां एक गुरू जर ना जाल्यार जिवनांत ताका डायरेक्शन मेळना. विशय वैराग्य विरक्ती ज्ञान तें कोणा मुखांतर मेळटा? तें गुरू मुखांतरच आमकां मेळटा. तेन्ना तें कशें जाता म्हळ्यार ताका एक शेप येता. आतां मनीस कशें म्हळ्यार तें हें आसा पळय पयलें कंप्लीट जालें ना, तें कार्विंग येता. तो गुरू मेळ्ळें ताका एक परफेक्शन मेळटा. आनी तुमी एक लक्षांत दवरता, कशें जाता म्हळ्यार हें आमकां खंय मागचे जल्म पुण्य आसा म्हण आमकां प्राप्त जालें.
इवन भक्ती करताले ती पुण्य जावका की आनी गुरू साधारण लोकांक मेळना तुवें परफेक्ट गुरू मेळटा ताका आनीक पुण्य जावपा नाल्यार तो पाप तागे लायफ भर हांगा तो वता मागीर तो थंयच्यान थंय गेलो आतां गुरूचें एक दोन उदाहरण मेळटा आमकां अचिवमेंट कांय जायना आतां रियल गुरू म्हणून तें कळच्याक सुद्दां तुमकां देवान अनुग्रह जावपा म्हण हांव केन्ना अशें म्हणटा तशें मनान तूं आम्हाला छिडकल ना देवान म्हाका खंय खंय बरोबर व्हरून घालना म्हणून फस्ट मेळ्ळें आमकां तो परफेक्ट लायन मेळ्ळें तो देवान अनुग्रह सो देवाले अनुग्रह जे इंडिकेशन करता तुमकां दास म्हणून देवान करेक्ट स्थानार व्हरून पावय बरें आतां तुमकां पावयल म्हणून जालें ना तुमी साधन करता न्ही तें मार्गदर्शन आली येदोळ परत सांगितलें आसा त्याच प्रमाणे तुमी साधन करून घेवका आनी तें तुमगेलें कल्याण म्हणटा न्ही तें करून घेवका सो जे आमी तें आत्म प्रिंसिपल आयल्यात आत्मतत्व म्हणून तें परमनंट तें तत्व फॉर एवर म्हणटा न्ही एवर लास्टींग नित्य म्हणटा ताका आनी इतर पर अनित्य म्हूण धरता तुमी नित्य कसलें आत्म आनी पर अनित्य पयसो बॉडी हें नित्य आत्माक मरण ना म्हणटा पळय तें बॉडीक आसा बॉडी आतां आमकां दिसता की बॉडी पडली नांती आयली बॉडी तुमगेल्या घरांत आसा आमगेल्या घरांत आसा शरीर ना बट तांगेलो आत्मा आसता तो आत्मास अनुभव येता आमकां की तांगेले आशिर्वाद की तांगेलें हें फलान आमकां परत काम सुलभ जाता आसलें ते अनुभव येता आमकां तें ना जाल्यार कितें आसा तशें आजी देव दिसना जाल्यार की देव तुमकां आत्मरुपान पळय तें काम करता हेल्प करता आसा तें तुमी लक्षांत दवरून घेया सो गुरू केन्ना प्राप्त जालें अनेक प्रकारचो शिश्याक ताका बोधन दिवन ही मेक्स हिम टू वर्क रॅशनली तर तुमी कशें तरी वागता आशिल्ले कशें तरी बिहेव करता आशिल्ले आतां तशें न्ही गुरू मेळ्ळे नंतर आतां तुमगे लायन ऑफ थिंकींग चेंज जालें इरिलेवंट थॉट्स पुरो वता आसा नाजाल्यार आमी अंतकन गोश्टी कसं करता म्हण ताका गोत ना म्हणटा खंय कर का करना पळोवन करतना तसो स्टेज नाका आमकां सो योग स्वरुपी गुरूक आश्रय घेवका म्हणटा तें खंयचो गुरू आश्रय घेवका योग स्वरुपी गुरूक आश्रय घेवका आनी खाली गुरू अशें प्रयोजन पडना तें लक्षांत दवरा गुरू गुरू कोण म्हणटा ताजें यूज कसलें ना योग स्वरुपी गुरू जर मेळका आनी तो गुरू जर मेळका तुमकां तुमगेलें पूर्व जन्म कर्म आसा पळय तें परत एक्झॉस्ट जाल्लो उरता तें खाली जाल्लो उरता तेन्ना तुमकां तसो योग गुरू मेळटा सो योग्य गुरू मेळ्ळ्यार जर कशें मेळ्ळी तुमगेलें कर्म आसा पळय तें परत क्षीण जालें नाजाल्यार असले गुरू मेळटा तें करून करून मागीर तुमी असल गुरू लागीं येवका सो जसल गुरूला तुमी आशिर्वाद जर घेतल्यार तेन्ना खंय जाता म्हळ्यार तुमगेलो उद्धार जाता आनी तुमी वयर पडले म्हणून अशें लागता संवसारांत तूं नाजाल्यार तुमकां कंटिन्यू जाता वता आनी येवचें आनी गुरू मेळटा नॅक्स्ट जल्मान तूं हो थंय स्ट्रकअप जाता तें क्लियर जायना कोण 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 मागीर असल गुरू तुमकां प्राप्त जावका आजी तुमगेलें पुरा कल्पना डिजायर फुलफील जाता की कंप्लीट जाता की तुमी एक लिस्ट करा एक 10 डिमांड आसा तुमकां तें डिजायर इच्छा आसा कितलो फुलफील जालें जालें पुरा फुलफील जालें म्हण दिसता की तुमकां म्हळ्यार आत्मीक फिलींग घेवच्या पडटा तुमकां कित्याक म्हळ्यार तें डिजायर म्हण आमकां तें लक्षांत येना पयलीं इफ यू टेक एन एग्जांपल ऑफ एन ऑर्डिनरी पर्सन तो आतां खंय म्हणटा देवान थंय काम केलें ना मागीर म्हणटा की न्ही म्हळ्यार पयल्यार फुलफील जालें ना म्हणून हांव पळयलां हांव आयकलां कळ्ळें देवान हें बरें केलें मागीर 2 काम उरलें मागीर देवान केलें ना हजर कशें की म्हळ्यार येट द डिजायर इज नॉट फुलफील्ड आनी कशें गेलें तें डिजायर आतां हांगाच आमी चुकताय खंय म्हळ्यार अनसॅटिस्फायड डिजायर्स म्हणटा पळय दे लीड फॉर द रिबर्थ अनसॅटिस्फायड डिजायर ती कामना इच्छा पूर्ण जायना जाल्यार तें पुनर्जन्माक तांडून हाडटा तुमकां म्हण ताजे खातीर खंयची आशा अपेक्षा दवरनाकाची खंयची इच्छा मनांत दवरनाकाची ते इच्छा जर आसल्यार आनी हांगा येवका पडटा येवका की हांगा न्ही हांगा देवस्थान येवचें हें प्रपंचाक येवच नाका आमकां प्रपंचाक येवचें ना कितें जाल्यार
डिझायर फ्री. आता अनेक सिंपल क्वेश्चन ह्या तुमकां येवकाशें दिसता प्रपंचाक नाका कसं जालें तुमकां त्रास ना नाही तूं वायट जालें जाल्यार तुगेली बुद्धी वायट कर प्रपंच कसं जालें नाका आतां सांग वॉट इज रॉंग इन दॅट कसं वॉट इज रॉंग इन दीस नाका म्हणटालें कारण उरका न्ही तें हें कारण एक लक्षांत दवरता म्हळ्यार फॉर द टायम बींग आमकां एक अशें जालें की सुख स्थितीर आसा की थोडे पार्टली हें तें मिक्सचर आसा आमकां बट फायनली हें सिंकींग बोट म्हणटालें संवसार कसो जालें बुडचे हडगो म्हणटा न्ही हें संवसार म्हणल्यार बोट आसा पळय केन्ना वयर या सो ताजे खातीर कितें करपाक म्हळ्यार कोणा वयर भरवस दवरच्या दबार एक सोण घेवन कोणा वयर ह्या संवसार वयर बोटी वयर दवरनाका ती आनी खंयचे वयर दवरनाका सो इफ यू वॉन्ट टू कम आउट ऑफ इट न्ही ताणें कसं करपाक म्हळ्यार ताका कशी धरता म्हण आमी केन्ना कशें करता पळय मनुश्य ह्यान तो उदकांत वता कण्णे तो खंय आदार मेळटा तो पळयता तेच पयलीं आमी तें संवसारचें सोडूय म्हणटा पळय अंबिका निन्ने नंबिले ताका गटी धरून घेवता तेन्ना आमी खंय जाता म्हळ्यार खंयचे तें वेव सुळे तरंग आयले ते आमी पार जातात सो आमी तशें धरिल्लें आसा आनी त्या देवान आमकां पार करता सो आतां डिजायर म्हणून सांगितलें आसा ट्राय टू मिनिमायज युवर डिजायर्स ट्राय टू मिनिमायज युवर एक्सपेक्टेशन्स नाजाल्यार खंय जाता की म्हळ्यार आतां तुमी पळय खंयचे तरी एक तुमगे डिजायर फुलफील जालें हाव डू यू रिएक्ट रेस्टलेस जाता कळ्ळें कोण मेळटा ताका पेट पडटा कळ्ळें आमी कसं म्हणटाले तो खंय बायलान ताका हें दोर केन्ना तो ऑफिसा वचून ताका भायर ताका चूक कांय ना कळ्ळें बायलांक फायरींग केलें म्हणून आनी तशें म्हाका लोकांक कळटा तशें हांवें कसं तरी जाल्लें आसलें हाका खंय फुलफील जालें बट घेवन कोणाक तरी मारता वचता चेडो भायर कोंपेता की बायलो भायर कोंपेता म्हण हें सायकल कशी आसा म्हळ्यार अनसॅटिस्फायड डिजायर लीड टू द एंगर ताका क्रोध म्हणटात आमी आनी क्रोध आयल्यार तुमकां कसं जाता म्हणून अनर्थकूच आसा क्रोधाचो अनर्थकूच आसा आमकां थोड्या लोकांक एक्स्ट्रीम आसता सो हांगा कामना म्हळ्यार डिजायर क्रोध मागीर ताजे परिणाम कॉन्सिक्वन्सीस आमकां हें आसा थंय कामना जर ना जाल्यार प्रश्न येना क्रोध येवचो प्रश्न येना सो आदी कोप क्रोध म्हणटा तें आमी कंट्रोल करता आनी क्रोधाक मूल हें परत तुमकां कळ्ळें आसा तें परत जिलस हें परत मस्त फॅक्टर येता आनी तो एज फार एज पॉसिबल नेगेटीव प्रकार उडयात नेगेटीव टेंडन्सी जाता न्ही हें पुराक कारणभूत जाता म्हणून मायंड केन्ना आमी हेल्दी दवरता हेल्दी म्हळ्यार टू बी डेवलप्ड इन द पॉझिटीव एनवायरमेंट सो देव सर्वालय मनांत तूं हृदयांत बसून काम करता आसा म्हण आमी श्लोकांत म्हणटा की ह्या देव सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण संस्थिता तशें कशें करता म्हळ्यार आमगेले बुद्धी बसून घेवन तशें करत शिता थोडे लोक प्रश्न अशें घालता की तर दुर्योधनांत बसून तशें कित्याक केलें पांडवांक जर ती बुद्धी दिली जाल्यार ताका कशें तशी बुद्धी दिली तें कारण सांगचें म्हळ्यार ताका ते संस्कार तशे आसात कोणाक उत्तम संस्कार आसा देव उत्तम बुद्धी दिता आतां तुमगेर एक एग्जांपल घेया संस्कार बरे आशिल्ले म्हणून जालें कारण की भक्ती आसा पूर्वजन्म आसा म्हण घेवन तुमच्या पर आवडत न्ही म्हणून आमी म्हणटा की तो रेग्युलर येना ताका येना तागेली चूक नाय ती हें आमकां गुर्त आसा कोणाक कितले लोकांक अभ्यास तितले लोकांक मेळटा तें आनी हे नंबर आनी तो कसो गेम न्ही तो परत लोकांक येवन बसका आनी हें आयज कालचें न्ही हें फिलॉसॉफिकल हें ट्रूथ क्लास न्ही मातशें मस्त हांव कोट केल्लें आसा तुमकां व्यास मुनीन खाली तो आपयत आशिल्लो काय हांव सांगता आयको आमकां
आज कितले वर्सां म्हाका शीत पळय तो म्हणटा तुमगेले कोणी आयकना म्हणून. आज आमी इतले लोक अशे उडे कलियुगांत. तशीच मागीर ज्ञानेश्वर महाराज आसतना पाप 7-8 लोक आयकुचे ना थंय. तांणी बंद केन्ना. तशीच आमगेलो गुरूजी एक म्हण आशिल्लो 4 लोक शिश्य घेवपा म्हणून. ते म्हणटा आशिल्ले तसोच नरसिंह सरचे वेळार 4-5 लोक आतां ताणें आमकां खंय 4 आसलो पळय 4 खंय जाले ना ते. खंय मेळटा लोकांचे लोक मेळना म्हण सांगचे तात्पर्य खंय मेळाली हें आज आमकां कसं मेळना आसा. तर खंयचे आमगेले एक पुण्यांश आमगेले आसा त्या वृद्धीकरच्यान पळोवन घेवपाक. आतां हद्यान परस एवरीथींग इज नॉट ओवर. परत आमगेलें मेळ्ळें परत जालें म्हण लेखनाकात तुमी. ते वाट म्हणटा लंबी वाट म्हणटा. वाट मातसो लांब आसली आनी आमी वॉट वी हॅव कवर्ड इज आसा न्ही ते खंय की थोडे 100 मेटल आसले एक 2 मेटल चडले. नाल्यार पुरो आतां जालें थोडे लोक सेल्फ असेसमेंट करतात. हांव खंय की पावलो म्हणून. एक 2 सपन जाता ताका. तांकां अशें लक्षकी मेळ्ळी हांव मेड अ गुड प्रोग्रेस म्हणून सुमार वेळार केन्ना गुरुले वता न्ही थोडे लोक विचारतात कशी म्हणटा तूं आनी कशें स्टार्ट केलें म्हणून. तो कसं लक्षकी मेळ्ळी हांव मस्त प्रोग्रेस केलो म्हणून. गुरून केन्ना आनी कसं स्टार्ट केलें ना आनी खंय पावचे खंय. तशेंच आमी आमगेलें असेसमेंट बी मस्त तें प्रावड म्हणटा न्ही आमी उरच्या ना परत देवाक तें सोंड दिवचें. तो देव तो सर्वाल मनांत बसला आनी तो रायट डायरेक्शन व्हरता आसा आनी फॉर दॅट यू शूड थँक हिम. तुमकां रायट डायरेक्शनाक हाडून बसयलें आमी नाल्यार खंय खंय भोंवत आशिल्ले आमी आनी खंय खंय बरा वचन घेवन नाल्यार एक लिस्ट घेवन भोंवूंक आशिल्लें हे आयतार खंयची पार्टी आसा त्या आयतार आनी खंय लग्न आसा कळ्ळें टायमपास जायनाका. आनी थंय वचून खंय म्हळ्यार हिंच न्ही पळय आनी वाडोवन घेवचे आमकां तें क्षीण जायना. आज आमकां क्षीण करून घेवच्याक देवान हें पळय ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या. सो हाजी अध्यात्म केवल एक आस्पेक्ट आमी कवर करना डिफरंट आस्पेक्ट डिफरंट एंगल्सान पळोवपा पडटा. आतां उदाहरण जर घेतल्यार हे देह आसा पळय सदड जावप आमकां. सदड देह आसल्यार हेल्दी मायंड इन हेल्दी बॉडी. हें जर ना जाल्यार सबंद दिवस मागीर दांत दुख हांगा वचता गेले आनी खंय दुखी कळ्ळें आनी कसं की कळ्ळें लक्ष परत थंय वता. जर हें करेक्ट आसल्यार बॉडी तेन्ना ताका मायंड स्टेबल दीस वन ऑफ द कॉन्ट्रिब्युटींग फॅक्टर. फाल्यां बरें हेल्थ आसा म्हण तो कॉन्सन्ट्रेट करता तशें कांय ना तें बट वन ऑफ द फॅक्टर्स. तेन्ना तो म्हणटा आतां तुमी कशें करता की म्हळ्यार आहार आसता पळय आहार म्हणटा तो चड थिंकींग करता. आहार कशें करता की म्हळ्यार ताका म्हणटा की फूड इट सेल्फ इज ए मेडिसीन. आमी तें करनात तें तुमकां तशें की फूड इट सेल्फ इज मेडिसीन म्हणून मसलो गबोच ना तें खावचें एक आस पळय जिबेर रुची तें जायना म्हणून तसो खात तो. टॅबलेट मेळटा न्ही एक टॅबलेट घेतल्यार जालें. शुगर आसा साखर खावं म्हणून आसा बट तें खावन घेवन तो एक टॅबलेट एक्स्ट्रा घेता. ही परिस्थिती आमगेर आयज जाल्या. आय एम नॉट जोकिंग आय हॅव सीन मेनी केसीस. तें डायजेशन जायना म्हणून गोत आसता ताका तें खावचें सोडना आनी एक गुळी घेता मागीर. हें काल्यार एसिडिटी म्हणून ताका गोत आसा जाल्यार तेका मागीर खंय जाता तें मेळटा न्ही कशें 5 सेकंड मागीर परत जाता म्हणून घेवन तें एक पॅकेट घेवन भोंवता. म्हण आमकां कसो म्हणटा की म्हळ्यार तुमी कितलें खावता की म्हळ्यार पोट अशें धरा तुमी अशें एक फीट अशें धरा ही 6 इंच तो म्हणटा अर्द खावका म्हणून कितें खावका आनी हांव तें प्रॅक्टीस करता म्हळ्यार फुल्ल केन्ना हांव करना तेमचें जावन कितें घेवका हाफ ऑफ दी स्टमक जाल्यार आमी कितें करता ती ओवरलोड करता नाजाल्यार बसता पळय बसता की ना बसता कळ्ळें जाल्यार बसून तुमकां थोडें खाली दवरा तें हाफ स्टमक खाली दवरचें तेन्ना तो म्हणटा एक 1/4 आसता 1/4 तें खाली दवरप
खाली दवरका 1/4 खाली दवरका आनी तें रिमेनींग आसा पळय तें उदक उरका. सो 25% वॉटर, 25% एम्प्टी आनी 50% तुमगेलें पोट तेन्ना पळय तुमी कितलें हेल्दी उरता. न्हीद येना तुमकां. आतां फूल जेवलें नंतर खंय जाता म्हणल्यार दडच वता. फुडल्याचो कळ्ळें थंय न्हिदता. इतलो आलस म्हळ्यार थंय वचका म्हणटा हांगा हात धुवन थंय न्हिदता. ह्या बरें देव करचें न्ही. हें बरें पळयलें एक्चुअली हांव बरें कसलो उलयता आसता म्हळ्यार असं बरें हांव पळयलें. देवन थंय न्हिदीत पळयलें हांवें ताका. शुगर आसा तें उठचें ना जाल्यार तें तो टी व्ही पळयता खाता आसता. असं बरें मस्त हांव पळयलें. तेन्ना म्हाका दिसता असो सिंपल कसो जाल्यार म्हाका तें वतना म्हण तुमी आतां कशें करना हर हांचो विशय आमचो केन्ना पोट भरून वयता वचनाका. 4 कॅपेसिटी आसल्यार दोनीच खाय आनी खावचें येता न्ही धांवकाराक खावचें येता. तें लोड करून घेवन मागीर हें कशें चिंता आनी तुमकां कळटा. आतां तुमी म्हणटा की ना हें म्हाका जायना म्हणटा न्ही तुमी. पूण डॉक्टरान सांगलें की तुमी सांगचें वय केली आनी ताका डॉक्टर कसो लागता. आतां उदाहरण काडलें म्हाका पोटा भूक ना ताका डॉक्टर कसो लागता. आतां पोटा भूक तशी वाडोवंक म्हण तुमकांच आसा. आल्याचें रस घेतलें जाल्यार तें घेतलें जाल्यार तें जाल्यार वाडटा ऑटोमॅटीक. एक्सरसायज करता मुवमेंट करता तें बरें करचें. सो दीस इज द गायड फॉर युअर बेस्ट टायम म्हणटा न्ही. सो ताजे खातीर आमी कशें करता म्हळ्यार तें अन्ना विशयार केरफूल उरता. अन्ना प्रमाणे संतती उत्पन्न जाता. आमगेलो इश्यू चड परत कशें आसा म्हळ्यार अन्ना प्रमाणे खंयच्या टायपान घेता तुमी कितले घेता ती तितले तें तसो आमकां संतती उत्पन्न जाता. उदाहरण जर घेतल्यार बुद्धी, वृद्धी, बुद्धी, वृद्धी, सिद्धी, समृद्धी, सिद्धी, समृद्धी आनी डिझायर म्हळ्यार कामना म्हणटात आमी वासना कामना, प्रेम भाव हावभाव, प्रेम हावभाव, सुख, स्थानमान म्हळ्यार रेप्युटेशन, सन्मान हें भोवला आमकां अन्नान प्राप्त जाता. म्हळ्यार पळय सान विशय तो अन्न जेवणाच्यो नाल्यार कितले पडटा. हातूंत प्लस तुमकां करचें येता मायनस करचें येता. हांवें आतां मायनस सांगितलें आसा तशें करनाकाचें म्हणून यू टेक 50% ऑफ द रिक्वायरमेंट. म्हळ्यार हें पोट पळोवचें आमकां तेन्ना कळटा आमकां. आनी बुडलो म्हणून कांय अडना खाली उरलो म्हणून कांय ना. मसलोकान तुमी पळयलें आसा अशें फूल जालें हात धरून घेवन तो हात धरून घेवन तो म्हणटा फूल जालें तें तितलें फूल करून घेवन मागीर कितें दडच प्राप्त जाता आनी पुरा मूल रोगाक कारण म्हळ्यार तेंचें. सो डायजेशन तितलें करचें न्ही. तें डायजेशन तुमी आनी एक फॅक्टर तुमी लक्षांक दवरता. सो लास्ट आमी ते ब्राह्मणाले एक विचार करता आशिल्ले ते मागीर रियलायज करता की हांवें केन्ना खंयचें पर्व केलें ना, दान धर्म केलें ना, संबंद दिवसांत पडलो पयशे खर्चान आनी मागीर केन्ना परत पयशे गेले कोणीय नाच्यात पुरा गेले. थोडे पयशे चोरान व्हेलो, थोडे पयशे रिलेटिव्सांनी चीट केले आनी थोडे आशिल्ले परत टॅक्सार गेले. आतां कसलें ना स्थितीगतीक कसलें ना. मागीर तो विचार करता हें जावचें परत कारण कोण अशें कशें जालें म्हाका. मागीर सुख दुख्ख आसा पळय कारण कोण रिलेटीव न्ही, गव्हर्मेंट न्ही, चोर न्ही, मागीर मनच कारण म्हणटा. आनी तशें जर पळयल्यार आतां आमगेलें सर्व कसन भुगता आसा पळय मनच कारण वय की न्ही. तेन्ना आमी म्हणटा की कळ्ळें म्हाका मन आयिल्लें तें कर म्हूण केलें ना म्हगेलें मन आयिल्लें तें अशें जाता म्हणून कळ्ळें जाल्यार हांवें केलें तें बरें आमकां येता म्हळ्यार मन तुमकां सांगता तें बरें. सो हें मन आसा पळय विलन म्हणटा तेमी इट कॅन बी फ्रेंड ऑल्सो. आनी कृष्णान भगवत गीतांत म्हळें
तुमगेलें मन तुमकां फ्रेंड आनी तुमगेलें मन तुमकां एनिमी. केन्ना तें करेक्ट मार्गार तुमकां व्हरता तें तुमगेलें फ्रेंड आनी केन्ना तें रॉंग मार्गार व्हरता पळय तें तुमकां एनिमी अशें जाता. सो तो अशी एक निर्णय येता की हे टायम गेम खंयचें कारण न्हय, काल कारण न्हय, टायम कारण न्हय, तो कारण न्हय, देवता कारण न्हय, मनुश्य न्हय, म्हगेलें मन आसा पळय तें म्हाका घोटाळे घालून दवरलें म्हणून. आनी आतां तुमकां दिसता की हें पळय आमी करून घेवन आमगेलें मनानीस म्हणून हय न्ही. आतां मागीर देवाक कसलो ब्लेम करचें, तो खंयच्यान ना पाप म्हळ्यार कशें आमगेलें कर्म करचें आमी, ब्लेम करचें देवाक. आतां देव खंय पिक्चर आसा सांगा न्ही तुमी. नाका आशिल्लें करतना तुमी देवा विचारलें की आतां नाका सादारण उदाहरण घेया. परान भोजन देवाक सांगिल्लें की तुमी हांव वता म्हणून, कोणी जर सांगलें की देवाला उडगास येना तुमकां त्या जेवणा वचचें म्हळ्यार. तशें आसतना मागीर पुरा कर्म करून घेवन देवाक कशें ब्लेम घेवन. सो कर्म करचें आमी, ब्लेम करचें देवाक अशें आमकां की जावं न्हय. म्हणून ताचो परत विचार करता हें पुराक कारण कशें की म्हळ्यार हें मनच कारण. आनी मन जर करेक्ट आसा म्हणून ताजी सत्संगांत तुगे गुरू लागी आमकां एक अंत कशें मेळटा की म्हळ्यार तर मन कशें डायरेक्शनाक व्हरता म्हणून तर आमचें तें करता. आतां ताजे निमित्त आमकां कितलें जालें पळय, कितलें आमी तातूंत भायर आयले जाता. नाल्यार आनीकांत उरता आशिल्लें आनी ही चीज आमकां जल्म जल्मांत तें मातशें आमकां लागता आशिल्लें. आनी तो मागीर म्हणटा तागेलो अहंकार एक सर्वत म्हण मना वता. मन एक जालें, तागेलो फ्रेंड कोण म्हळ्यार अहंकार. तें आनी मेळ जावंक गेलें. ताजे निमित्त अनेक तें आमगेलें चित्तवृत्ती आसा पळय तांचो जाता. आनी तो म्हणटा तुमी आतां साधना मार्गांत कर म्हळ्यार तें वश करून घेवका खंयचें मन कशें करता वश करून घेवका. ताका ताणें साधन दिलें. साधन म्हळ्यार दान करा. दान एक तें दान शास्त्रांत सांगिल्लें आसा आमकां. दान केल्लें निमित्त खंय जाता म्हळ्यार तुमकां तें आसक्त कमी जाता. आतां पयशे आशिल्ले निमित्त पुरा अर्थ म्हणटा अनर्थाक मूल तो. पयशे आसा म्हणल्यार पुरो अनर्थ जाल्यार आमगेलें. हेंच जर कमी जालें दान रुपान जर केलें दोन एक म्हळ्यार पयशे करेक्ट यूज जाता आनी तो प्रति रुपान देव आमकां दिता दान केलें निमित्त. ताजे खातीर आमकां नाका खंयचें मेळका म्हूण न्हय. सो दान. सेकेंडली तुमगेलें स्वधर्म पालन करचें. आमी जर घेतला वर्णाश्रम धर्म घेतला, स्वधर्म, ब्राह्मण जाल्यार ब्राह्मण कर्म करा, स्त्री जाल्यार स्त्री कर्म करा, हाऊस जाल्यार हाऊसफुल कर्म करा, दूध जाल्यार तुगेलें कर्म करता, गुरू कर्म करता, शिश्यान तागेलें कर्म करता. हें स्वधर्म आचरण. थर्ड यम नियम पालन करचें, योगाचरण तें पुरा. सम डिसिप्लीन तुमी फॉलो करता. यम नियम डिसिप्लीन. चवथा वेद अध्ययन, वेदाचें अध्ययन करता. हांगा गुरू मेळ्ळे निमित्त तुमकां तें करता म्हणल्यार अवश्यकता ना. कित्याक ताणें सांगता पळय वेदच आसता. प्रत्येक वर्ड आसा न्हय ती वेदवाणी म्हणटात आमी. ताका येवच पुरा इरिलेवंट खंयचें येना तें. पुरा योग्य शब्द भायर येता ताची. सो वेद अध्ययन. मागीर व्रत वैकल्प म्हणटा न्ही आचरण करचें. व्रताचरण आतां मस्त आमी परत करता न्ही शिवरात्री तें परत अनेक प्रकार व्रत करतात. आमी संकश्ट व्रत करतात तें आमी चालू दवरता. उत्तम व्रत पुरा पालन करचें. मागीर सत्कर्म म्हळ्यार ताका नोबल डिड्स म्हणटात. सत्कर्म उत्तम कर्म लोकांक उपयोग जावचो परोपकार जावचो कर्माक आमी सत्कर्म म्हणटात. सो ह्या वृत्तीन तो म्हणटा मन आमी तांचो दवरता. तांचो कसो म्हणटा म्हळ्यार हुबोर मन कंट्रोल येता. आतां पळय उदाहरण जर घेतल्यार संकश्ट गेले निमित्त तुमी सगळे दिवस पयले दिवस फाल्यां संकश्टी तें येता म्हण संकश्ट विचार करता. संकश्ट दिवस मागीर येता कळ्ळें न्ही. सूर्य चंद्रोदय कितला काजी खंय कितला कळ्ळें मोदक करता तें करता तें तांतू उरलें मन. आतां पळय संकश्टी खातीर कितलो वेळ गणपतीचो विचार करता. सो स्लोली हें आतां करूंक मागीर दान करचें तें कळ्ळें. कोणाक दिवचें ब्राह्मण दान दिवका कितें दिवका हें पुराय चालू उरता. ताच्या नॅक्स्ट जल्माक सांगत म्हळ्यार तो प्रबत्त दान दिवचेंच जाता. आतां तशें कोण करना नवीन शिकोवचें आनी ताका सांगता पडटा भिरप उरता.
तो दिना आणि सांगेल शिवाय दिना दोन्ही हातान दे रे म्हणून तो एक हातान दिला कित्याक ती प्रवर्चना मागच्या जन्मांत ताणें केलें ना आनी मागच्या जन्मांत तो तें केलें ना म्हणून हें पळय आमकां दारिद्र्यादी पळय लभ्य जालें सो तो परत पळय विचार करता आनी मुखार शत्रू मित्र पळय कांय ना हें पळय केलें ना सेल्फ क्रिएशन आमी पळय करून घेतलेलें आनी आमगेल्या कर्माक देवाक कसो लायक आमी ब्लेम करचें म्हूण तो विचार करता आनी तो म्हणटा संवसार सागर पार करता जाल्यार कृष्णालें आराधन करता ताका लास्ट स्टेज अशें कशी जाली की म्हळ्यार तो म्हणटा तें पळय हांव पळय घेवन बसलो तसो उरिल्लो ना तेमे ना हेमे ना प्रपंच जालें ना हे फाटल्यान परमात्म जालें ना परमात्म जालें ना प्रपंच जालें ना आनी पुरा काण घेवन तो भिक्षाटनेक वता भिक्षा मागता एक हातान तो बड्डो हें पळय सूट जालें पिंजलें वस्त्र आनी आमी पळयलें सांग आसतना असो लोक मेळ्ळा पळय तिंगल कसले गँग आसता सगळे वस्त्र ताणचे बड्डो काण घेवच्यो आनी ताटां आशिल्लीं परत तूं माती घालची हांव पळयलें हें परत प्रकृती जाता तसोच एक सिच्युएशनाक तो फेस करता आसा सगळे लंगोटी हात घालताची देवणां बसल्या ताका वचून हें करचें जायना ताल बड्डो थंय व्हरून म्हाका सिद्ध भरचें असो परत ताका पापाची चेश्ट करताची एका वर्साक बांदून घालता एक जालें पापाचें तसो अवस्था तपास एकदां एक टायमार पळय अगर श्रीमंत आशिल्लो आज परिस्थिती कशी जाल्या पळय ताका पुरा ताका नेग्लेक्टेड तो शरिरांत पुरा व्याधी आयल्या ओल्ड एज हें म्हळ्यार टेम्परेचर दैहीक पिडा ते सहन करचे पडटा ताका आनी तो म्हणटा हे पुरो विकार संन्यासाले उरनाचे हांवें बगीचें पुरो करून घेवन आयली हांगा न्ही थंय न्ही जावन बसला आतां तांत पयलीं पडिल्लें आसलें परत म्हाका येनाशिल्लें अशें म्हण तो ब्राह्मण अशें विचार करता की म्हळ्यार हें पुरो हांवेंच करून घेतिल्लें दान धाडून केन्ना परत पयशे करचे आनी तो बसलो आतां आमचें पाठ कसून की म्हळ्यार तुमी हांतून मगन जावं नाकाच हाजे वाटेन तें करता खंयचें लक्ष खंय म्हळ्यार आमकां हें मेन आमकां कळ्ळें आतां आमकां हें मेन जालें आनी तें सेकंडरी जालें फस्ट तें सेकंडरी हें अशें अप्रोच आमी घेवपा पडटा सो तशें जाल्यार की तितकें आमगेलें पुरा उण जाता आनी एक वेळार कशें जाता कशें अभ्यास आसा तशें न्ही आतां ह्या वेळार तुमगेलें 50% टायम डिवोट जालो देवाक नेक्स्ट जन्म खंय जाता की म्हळ्यार तुमी 50% स्टार्ट करता तेन्ना 75% जाता तें 75% अनेक जन्मांत तो 100% जाता 100 जाल्या नंतर ना रिटर्न येवचें ना पार जाता म्हळ्यार तुमगेलें विचार करता कितलो पर्संटाज आसा म्हणून तुमी आनी 100% जावं पसून तुमगेलें हांगा येवचें वचचें चालू आसता 100% आतां करून घेतलें तुमकां आनी येवंक म्हूण ना हें तुमी विचार लक्षांत दवरता